Berta Zirtuj Menezes 24 ऑगस्ट 1918 ह्या दिसा आल्दोनच्या दियोनिझियो आर्कान शावियर द सोजा आनी उकासाईंची रेजिना P.R. Aleluya द ओलिवेरा ई सोजा हांकां जल्मली. तिणें इश्कॉल प्रिमारिया आनी सेगुंद ग्राव वांटेकार जावन उपरांत साव मातियस दिवार हांगचो फार्मासिस्ट जुआंव मातायस ई मिनेझीस हांचे लागीं 26 एप्रिल 1939 ह्या दिसा काजार जाली. तिच्या गोरकारान म्हापशेचे फार्मासिया जुआंव मिनेझीस स्थापून चलयली. देवान तांकां 7 आपुरबायेचीं भुरगीं फावो केलीं. तीं जावन आसा सोर्गेस्त मारिया रेजिना, कामील मातायस, आलेलुया मातायस, मारिया सेलिया. 5वें भुरगें जावचे आदीं अंतरलें मारिया द लूज मालूश आनी नोएल मातायस. तांकां देवान 17 नातरां आनी 22 पुंडुरां आशिर्वादीक केलीं आनी तीं सगळीं आमच्या समाजांत आनी गोंयचे बरेपणा खातीर वावर करतात. राल्फ वाल्दो इमर्सन हांचें एक वाकोय अशें आसलें: आवय जशी घडयता तशें दादले घडटा. हीं उतरां डॉन बेर्त हांच्या जिणेचेर आनी कामाचेर उजवाड घालता. तिची जीण दर एक गोंयकार आवयक भेटयता जी आपल्या खांदार आनी दिमेर आमचें भविश्य मुखार हाडटा. डॉन बेर्त ही 42nd देलगादो कोंकणी अकादेमीची आजिवन वांगडी आसली. जायत्या उत्सवांक तशें काजारांक, सुवाळेक, पाद्रीच्या ऑर्डिनेशनाक, पयल्या कमुन्यांवांक, जल्मा दिसाक आनी सत्कारांक आदीं ह्या उत्सवांक मांदो आनी दुलपद ती रुचीन घडयताली. हीं रचनी आपल्या मोगाचे माय भाशेन करताली. ती एक बऱ्यांतली बरी बरोवपी आनी काणी सांगपी जावन आसली. आयकुप्यांक ती एके काणयेक जिवंत रूप दिताली. तिच्यो जायत्यो काणयो तिणें रचलेल्यो पुस्तक रुपान उजवाडाक हाडल्यांत. तातूंत 30 आसात. हें पुस्तकाचें नांव जावन आसा काणयेचो झेलो सुपुल्ल्या भुरग्यांक फायद्याचो. आनी एक पुस्तक जावन आसा स्विस कॉपेलाचो इतिहास. तातूंत तिणें म्हापसा कार्नवालाची इतिहास बरोवन दवरल्या. ती सदां दनपारच्या जेवणा उपरांत आपल्या नातरांक आपल्यो काणयो वाचून दाखयताली ताचे पिराये प्रमाणें. काणी सांगतना ती बरोवप्या विशीं तांकां थोडी भोव म्हायती दिताली, कारण तांच्या मनान कोंकणी भाशेची आनी साहित्याची मोग उप्रासूंक तांच्या मनान तिवूय रुजयताली. सांजे च्यायेचे वेळार ती आपले फामिली सांगाता आवडेची खबरां पत्रावळ्यो गजाली सांगताली. त्यो पत्रावळ्यो जावन आसा वावराड्याचो इश्ट, गुलाब आनी गोंयचो आवाज. हे प्रकाशणेची आनी दिसल्यांची ती बरोवपी जावन आसली. तिचे घरचीं आयज मेरेन ह्या उजवाडणेची वांगडी जावन आसा. म्हापसा चॅप्टर स्पिरिच्युअल भाव भयणीचो एकवट हांची ती उद्योग आसली. स्पिरिच्युअल ब्रेद्रन ऑफ द मर्सिफूल लव ऑफ जीसस ह्या संस्थेची फुडारी जावन तिणें एक बॉस्का स्थापली. तशेंच सेमिनरी ऑफ आवर लेडी सालिगांव पिलेर्न हांगा गरजेन सांपडल्या सेमिनारांक ती पयशांची आदार करताली. कितले सेमिनारांक पाद्री जावंक आदार मेवलो. तिणें 5,000चो एक बर्स स्थापीत केलो पाद्री घडोवंक. तिचे मरणा आदीं ती आनी तिचो दुसरो पूत दोतोर आलेलुया मिनेझीसान तिचे पयशांचो एक भांडार पिलार पाद्रींच्या नांवान भेटयलें. तिच्या काळजांत पिलारचे पाद्रींक
खास सुवात आसली. पिलारचे पाद्रींनी तिका पिलारचो स्तंभ म्हूण वाखणटाले. ती एक उत्कृश्ट अशी शिवण करपी आसली. लोक तिका सुचयतालीं तिणें आपलो स्वताचो धंदो सुरू करचो म्हूण. पूण आपल्या घोवाच्या आज्ञांचेर ती विरुद्ध गेली ना, कारण तिका आपलो सगळो वेळ कुटुंबाचे आनी समाजाच्या गरजो पुराय करूंक आशेताली. आपले भितर आशिल्ल्या सगळ्या गुणांक ती एकठांय करताली आनी नवें कितें घडयताली, जशें मुस्तकायकी शिवून सांडलोल्या कपड्यांत ती भायर उडयनासली, तर ते एकठांय करून ताच्यो बावल्यो तयार करताली. तिणें जायत्या दबाजीक वेळार देखावे सादर केल्यात. मिलाग्रीस गार्डन ऑफ म्हापसा फ्लूट जायत्या लोकांक वांटेकार करून तांची कला लोकां मेरेन पावयली. तिचो स्विस चॅपल ड्रामा हो म्हापशेचो भोव मोलादीक मानतात. तातूंत म्हापशेच्या जायते तरणाटे वांटेकार आसले. स्विस बटालियन हे पोरणे कराराचे पवित्र पुस्तकाचेर आदून आसले. ती भुरग्यांक वेगवेगळ्या मुस्तकायेकीन वांटेकार जावंक प्रोत्साहीत करताली. मोनोलॉग्स आनी डायलॉग्स ह्या सर्तींनी. एकलोय तिचो भुरगो वो नातरां वो गांवचीं भुरगीं इनामां विणे परतीं येनासलीं. दोना बेर्ता ही एक आपुणूच जावन आसली विस्वासू अस्तोरी. होच विस्वास तिच्या संपूर्णकान आयिल्ल्या लोकांक मेरेन ती पावयताली. माचयेर वेदी आदीं भुरग्यांक विस्वासान हाडूंक ती कातर रे बाजी हें वाक्य म्हणटाली. तुज्यान जाता ते भाशेन कर, पूण बरे भाशेन कर. लोकांक खबर ना तुज्यो वळी. तूं चुकल्यार पर्यंत तांकां कळचें ना. जरी तूं कसलेंय उतर विसरलोय तरी फुडें व्हर, अशें ती म्हणटाली. ती एक भोव गुणी आनी कलात्मक अस्तोरी आसली. मुस्तकायकी तयार करप, बावले, मेजाचे तुवाले आनी जेवणा मेजार जेवणाची सजावट करून आसली. तिचे खोलेची तोखणाय सगळ्या मेरेन आसली. ती शिक्षणीक आनी बायलांच्या एम्पावरमेंटा खातीर आसली. ती सदांच आपल्या भुरग्यांक आनी इश्टांक सांगताली, तुमच्या धुवांक जाता तितलें बरें शिकण दियात म्हूण. तांकां देणें दिवं नाका, पूण बरें शिकण दियात. तिच्या वेळार भुरग्यां खातीर डे केअर आनी प्ले स्कूल्स नासलीं. ती आपल्या नातरांक आनी शेजारच्या भुरग्यांक घेवन कोंकणी गितां गावूंक, बरोवंक, नाचोवंक आनी मागणें करूंक शिकयताली. सगळें वेळार जावंक जाय आसलें. माद्र तेरेजाच्या उतरांनी सांगचें, दोन बेर्ता सगळ्यांत चड एकसुरपण आनी मोग नासलेली भावना ही चड गरीबकाय मानताली. ती म्हापशेची सगळ्या जाणट्यांक जांकां तांच्या फामिलीचो आदार नासलो आनी कसलीच तयेच्यो आदार नासल्यो तांकां पिकनीक ऑर्गनायज करताली. ती तांकां आपल्या घरांत हाडटाली. थंय तिचो पूत तांकां चलचित्र घालून दाखयतालो. ती आपल्या फामिलीक आनी इश्टांक सांगताली, सगळ्यांक पिकनीक आनी चलचित्र पळोवपाचो आनी मजा करूंक अधिकार आसा. ती आपल्या नातरांक आनी इश्टांक तांच्या जल्मा दिसा वो कसल्याय सुवाळेक ओल्ड एज होम आनी ऑर्फनेजीन भेट दिवंक वताली. तांकां खावंक दिताली. तांचो हांसो वो तांचें सोबीत मुखामळ हीच तिच्या जल्मा दिसाची भेट जाताली. तिच्या तोडणेपणांत दोना बेर्ताक घर सांबाळूंक दवरली जाल्यार तिचे धाकटे भयणीक इंग्लीश शिकूंक धाडली. पूण हातूंतले तिची बाचणांतलें शिकण घेवपाची रूच उणी जावंक ना. आतां कांय जाण दोना बेर्ता विशीं आमकां थोडीशी माहिती दितलीं. हांव कामीर मिनेज दोना बेर्ताचो मालगडो पयले सुवातेर काळजांतान
देव बरें करूं म्हणटा तालगाज अकादेमी ताणें जाय तो कोर्स घेवन आयज म्हज्या मांयचो झोल शताब्दी बरे भशेन मनयलो. म्हजी मांय आयज आसली जाल्यार हो दोगोचो पळोवन ती एकदम खोशयेन आनी उर्बेन तुमचो उपकार मानपाचो. ल्हानपणी हांव खूब मस्तो आसलो. म्हजो पाय एकदम शांत मनीस आनी तो आमकां केन्नाच मारिनासलो. पूण आमची मांय एक सिस्टीक आनी खोडेगांव तरी आसली आनी तिचो खूब मार चड करून हांवेनूच केला. त्या तेंपार म्हाका तिचो खूब राग येता. पूण आयज म्हाका दिसता हे तिजे शिस्तीक आनी मारांक लागून हांव एक जबाबदार नागरीक जावपाक लागलो. म्हजी मांय गुणवंत तरी आसली. एकदम बरें रांदप शिवूंक आनी जायते दुसऱ्यो कला तिका आसल्यो. ती जितली कडक तितली मोगाळूय आसली. दुर्बळ आनी कोण नासलेल्यान ती सदांच पावताली. आमकां सगल्या भुरग्यांक आनी तिच्या नातरांक तिणें ल्हानपणीसतान दुसऱ्यांची सेवा करूंक शिकयली. कसलेच आडखळीक भियेनासतना फुडें करून तिणें आमकां ल्हानपणीसतान शिकयली. आयज हें तिचें कार्य आनी तिचीं भुरगीं आनी नातरां फुडें व्हरूंक पावल्या पुरो देवा लागीं. आनीक एक फावट तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं. आनी पयलीं देव बरी सांज दिवं. हांव नाजीर जाकेश फार्मास्कार काम करता UAE सरकारांत. रावपी आबुधाबी शारांत स्वर्गेस्त बेर्ता मिनेझीसाचो सगळ्यांत आवडेचो नातू. दूख लागता की हांव आयज ह्या कार्यावळीक पावूंक ना म्हूण. ती म्हजो चड आनी चड मोग करी आनी भांगराचो नाजीर म्हूण म्हाका उलो करी. आमची सगळीं जाणटीं तशींच नातरां तिका माय म्हूण उलो करी. म्हजी शामाय एक खोडेगांठ, बुद्धिवंत, कलात्मक, मोगाळ आनी देवस्पणी कस्तुरी आसली. गरिबांक ती खूब आदार दिताली. कोंकणी भाशेक लागून तिणें ती खूब वावुरली. आंगोस्त्रां शिवपाक ती एक्सपर्ट आसली आनी सगळीं म्हजी रोप ती स्टायलीन शिंवताली. कोंड्याचे सॉडास्ट ती सॉफ्ट टॉयज करून आमकां खावपाक दिताली. म्हज्या आवडीचें खाण तिका खबर आसली आनी ती दुदाची बर्फीचीं कापां ती हाडून ती घरांत दवरताली. तरेतरेचें जेवणां आनी पुडिंगां करून ती आमकां दिताली. सगळेच बर्थडे आनी एनिवर्सरी ती आपल्या घरांत करी आनी सगळे आमी व्हडली फामील एकठांय जाताली. नाचप, गीत गावप, खेळ आनी कुशळकाय हाडटाली. तशीच बरी देख, दोतोन, तेज, देवस्पण ती आमकां शिकयताली. कोंकणी काणयो खूब सांगताली आनी म्हजे आवडीची काणी आट्टुले आनी बिट्टुले हांव तिका बोन सांगूंक लायतालो. कोंकणी गितां ती आमकां शिकयताली. मांड्यांत, कार्नावालांत आनी स्विस कापेलांत ती भाग घेताली आनी आमकांय सगळ्या नातरांक ती बागेंत हाजीर करी. म्हजें जिवीत म्हज्या शामाय सांगातीचो उगडास सदांच म्हज्या मुखामळाचेर हांसो हाडटा. आयज तिच्या 100 वर्सांची शतबोंदी दलगाडो कोंकणी अकादेमी घडोवन हाडल्या म्हूण चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच आयज आमच्या फॅमिलीक व्हडलो गोरवेचो दिसाचे उनवणीत परबी. देव बरें करूं. At the outset, I deeply regret that I couldn't personally be there in Goa today for the birth centenary function of my grandmother, late Bertha Menezes, Mai as she was affectionately called by all her children and grandchildren. When I was a kid, there were many wise elders in our family, and I'm sure, like many of you, I too encountered wise older people who seemed to know something about life. However, the one person who had the most magnetic and captivating influence on me was Mai. She was a remarkable woman, a combination of warmth and kindness, laughter and love. She overlooked our faults, encouraged our dreams, and praised our every success. Mai knew exactly what life was all about. She believed in the value of life. She believed that we must prepare our children for tomorrow with strong family values. By her own words and deeds, she had touched the heart and soul of everyone that mattered. To me personally, Mai was my first catechism teacher, the one who nurtured
and inculcated in me strong spiritual and moral values, and more importantly, instilled the fear of God in me, of course, which was subsequently reinforced by my parents. Mai was an iron lady of the Menezes family, a woman of substance, character, and integrity, and to us all, her grandchildren, she was a little bit of a parent, a little bit of a teacher, and always a best friend. Lastly, on this occasion of her birth centenary, I definitely cherish the fond memories of this great personality in my life, and I thank the Almighty for having made me a part of her legacy. Thank you. तिच्या कलाक शीम मेर ना, तिच्या बरवाशाक कोंत आनी हिशोब ना, तिची जाणवाय उखंड, तिचो विश्वास साशनाचो, तीच ती दुर्बळांक आसरो दिवपी, दुखेस्त जाल्ल्यांक बुजवण दिवपी, पिडेस्तांक आदार दिवपी, कोण नासलेल्यांक मोग आनी मोयपास दिवपी, तीच ती बरी देख, बरें शिकप, बरी जाणवाय, बरी प्रेरणा, बरी तोखणाय, बरी शिस्त, बरें मन, बरें काळीज, तीच ती उकटें जालें नशीब म्हजें, जिवितान म्हज्या येवन ती उतरां जातात जोबोर उणी, वाखाणणी करपाक तिची. आर्गां दितां देवाक, धाडलें म्हूण म्हाका पोरमोळीत फूल एक, म्हजी शामाय, Dona Berta Menezes. उगडास तिचो सदांच म्हज्या काळजान आनी मनान आसतलो. हांव क्रिस्ताबेल मेनेझीस ही पिंत भेटयता ही एक धाकटीच कविता म्हज्या शामायक दोना बेर्ताक. देव बरें करूं.